प्रपोजल आयिल्लें की अमेरिकनात देवूळ जें आसा देवस्थान आसा हेजें ब्युटिफिकेशन करचें म्हणून. ब्युटिफिकेशन करचें दोन कारणांक लागून. एक तर देवूळ सोबीत जावचें आनी तेज्या बरोबरूच हें सारकें आमचो चौगम रोड जो आसा आनी दीस इज अ ट्युरिस्ट हे रोड जे हांगच्यान सगळे बिचीस जे आसा ह्या रोडा वयल्यान वता ताका लागून भरपूर ट्युरिस्टांची हांगा येवप वचप आसतात. सो ताका लागून हे ब्युटिफाय कितलेशेच ट्युरिस्ट हांगा येता पांयां पडपाक लागून. पयलींच हें देवूळ सामकें सुंदर पासार जो जो ट्युरिस्ट पळयता देवून पांयां पडपाक आशिर्वाद घेवंक येता. आनी तेज्या बरोबर आनीक जर हेजेर सोबीतकाय वाडली जाल्यार म्हणजे ट्युरिस्टांकूय बरो हेजो एक एक्सपिरियन्स मेळटलें आनी तशेंच लोकल जे आसा तांकांय आपलें देवूळ सगळ्याकून बरें सुंदर आनी सोबीत जावचें ही तेंच्या आशेन तेंच्यांनी हो प्रपोजल दिल्लो. आयज आमी हें काम सुरवात केलेलें आसा आनी तशेंच हेजे फुडें वचून जी कामां आनी उरल्या आतां सरान सांगलें की फाटल्यान एक शेड जाय म्हणून. ती शेड सुद्दां जिल्हा पंचायतीन आसूं जावं म्हाज्या कडल्या फंडांतल्यान घेवपाक मेळटा तर ती शेड आमी घेवया. आमचें पिलेन जो गांव आसा ताजे भाईन सांगलां तशें क्लीन ग्रीन करुया. इन्फ्रास्ट्रक्चरानूय आमी हो गांव नंबर 1 करुया. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा सालिगांव मतदारसंघ होय आमी नंबर 1 करुया. हें करता आसतना आमचे सगळे लोकांचो साथ म्हाका जाय हांव सदांच म्हणटा कित्याक इम्पॉर्टंट आसता. आनी ते सगळ्यांच्या आशिर्वादान आनी आंबेडकर महाराजा आशिर्वादान ही सगळी जी कामां आसा ही जाग्यार पडटली. आत्तां सरान सांगलां तें उदकाचें आनी लायटीचें सुद्दां आसा कित्याक आमची टँक आमी जी बांदताली होळीच्यार ऑलमोस्ट कंप्लिशन फेजार पावल्लो आसा आनी म्हाका दिसता 1 म्हयन्या 2 म्हयन्यान म्हणजे इतल्याच टायम आमी रावलो आनी आमी ते नवी एक होळीचेर एक नवी टाकी घातली. आनी 20-25 वर्सां जे इश्यूज आमच्या ह्या वाठारान जावं गौतम हॉटेलाचो वाठार आसा त्या वाठाराचो परमनंट इश्यू आसा हो सुटावो जातलो. सेकेंड जो रोड आसा आमी बेतीन वेरें उलयतालो तोय ऑलमोस्ट जाल्लो आसा म्हणजे आयज रातचो तो सगळो कंप्लीट जातलो. इम्पॉर्टंट आशिल्लें की पायपलायन घालून जाली आनी लोकांचो उदकाचो इश्यू जो आसा तो थंय सुटावो जातलो. सो एक करून म्हणजे जी कामां इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जे जाय आनी प्रायोरिटीचेर कितें जाय हें आमी करीत आसा. हांव म्हजी पंचायत वांगडी म्हणजे जिल्हा पंचायत मेंबर आमी एक टीम म्हणून काम करता आनी म्हाका दिसता उरलेली जी कामां आसा ही कामां बेगींतल्या बेगीन आमी कंप्लीट करतले. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे कॉन्ट्रॅक्टर अशोक केंकरे बाब कित्याक तो एफिशियंटली काम करता आसतना खंय कमी आसना एफिशियंटली काम करता आनी काम करता आसतना नवी टॅक्नॉलॉजी जावं लेटस्ट कितें तरी टॅक्नॉलॉजी जी आसा ती ते यूज करता. हें देवूळ जें आसा एका इल्युमिनेशनाचो एक भाग आसा आनी ते करता आसतना फक्त एक न्ही म्हणजे एवरी वीक एक कलर आमकां हेजो चेंज करूंक मेळटलो जे करून सोबीतकाय म्हणटा ती आनीकूय वाडटली. सो हांव खरेंच अशोक केंकरे बाब तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे GTDC जे आमचे स्टाफ आसा म्हजे MD कुलदीप आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे टुरिजम मिनिस्टर रोहन खवडे बाब तांकांय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हें काम करता आसतना म्हाका सगळ्यांचो साथ जाय आसता आनी तो सगळो साथ म्हाका तेंचे कडल्यान मेळटा म्हणून. अनेकदां काबार करच्या पयलीं हांव अश्युरन्स दिता की जी उरलेली सुद्दां कामां आसा उरलेलो कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर उरला हो म्हजो कार्यकाळ कंप्लीट जावच्या पयलीं पुराय कंप्लीट जातलो हें म्हजें उतर तुमकां सगळ्यांक. थँक्यू. देवाक नमन करता. आमच्या बरोबर आसा आमचे केदार भाई तशीच आमची अध्यक्षा रेश्मा मॅडम आमचे यंगस्ट सरपंच आनी बाकीचे हांगासर मानेस. इतलेंच म्हणटलो की हे जे आतां ब्युटिफिकेशनाचें काम जे भाईन घेतलां ते भाई डेफिनेटली बेगींतल्या बेगीन करतले हें आमकां खबरूच आसा. तशेंच भाई जे कितें कोणाची जे कोण येवन भाये कडेन जी कामां सांगता ते डेफिनेटली बेगींतल्या बेगीनूच करता हें सगळ्यांनीच पळयल्लें आसतलें. भाई जस्ट नॉट इन सालिगांव बट गोंयान सुद्दां कितें कामां आसता जी ताका करपाक जाय GTDCच्या थ्रू ती करीत आसता आनी भाई असलो आमदार मेळचो हे साळगांवकार हे खरेंच लकी आसा. सो तुमकां मागता की भाई बरोबर सदांच अशेंच रावचें. असलो आमदार आमकां दिला हे आमी एक जशें हांवें सांगलें लकी आसा आनी ताका सपोर्ट दिवचो इतलेंच मागता आनी म्हजी 2 उतरां सोडटा. ग्रामस्थ पयली सुवातेर अभिनंदन करता केदार बाबाचें आमचे चेअरमॅन जावन आहा GTDCचे. बऱ्या पैकी जी आमी पंचायत ताका प्रपोजलां धाडटा ती तो केन्नाच आमकां ना म्हणून अशें उतर येना करुया म्हणटा आनी तेच्या हितून हें एक आनी एक आमचें बरें पावल केदार बाबान मारलेलें आहा. ह्या देवळाचें ब्युटिफिकेशन हें कारण हें आमचें मेन देवस्थान आंबेडकरनाथ. तुमी पळयतले कितकेशे ट्युरिस्ट पास जाता आसतना आमची हांगा व्हडल्या हितून आमचो सोमार आसता पळय सोमारचे कितकेशे ट्युरिस्ट आमचे लोकल येतात तेवढे ट्युरिस्ट कितकेच हांगा पांय लावन वयता ह्या देवस्थानाक. तशेंच शिवरात्री मोठ्या उत्सवान हांगा साजरी जाता आनी आमचो सगळ्यांचो रिक्वेस्ट आहा की हें देवस्थान एक मॅपार वयचें म्हणून वर्ल्ड मॅप
तेजेर वयचें म्हणून लास्ट टायम आमचे अरुण नागवेकर सरान रिक्वेस्ट केल्लो आहा आनी नक्कीच केदार बाब हेजी दखल घेतलो आनी हे आतां एक हांगा एक पावल मारीत आहा फुडें की हेजें आतां ब्युटिफिकेशन जातकूच परत एकदां हेजी आतां आमकां केंकरे बाबान दाखयल्या त्या हिशोबान हे गोल्डन टेम्पल आसा तशें कलर तेजे चेंजीस जायत वयता इतकें बरें दिसता एक सुंदर सोबीत अशी एक ह्या देवस्थानाक एक इतकें बरें एक फील येतलो आनी हे आमकां आश्वासन दिलां की हे आमकां 15 ऑगस्टाच्या पयलीं हें काम पुराय जातलें आशा बाळगता अशीच बरी कामां आमच्या केदार बाबाच्या हातीन घडत रावनी श्री आंबरेकरनाथ देवा श्री महारुद्र आंबेडकर देवस्थान हे विठ्ठल रखुमाई आम्ही ह्या स्थळान आसा आयज आमच्या मदीं आमचो लाडको आमदार श्री केदारबाई तो हे GTDCचो तो चेअरमॅन जावन आसा आनी तशेंच आमच्या मदीं पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच BDC मेंबर आनी आमचे ग्रामस्थळ आमच्या मदीं जमिल्ले आसा आयज आमच्या बाईच्या हातीनसून आयज शुभारंभ जाल्ले आसा की देवळाचे ब्युटिफिकेशनाचे अशी खुबशीं कामां आमच्या बाई हातीन घेता आनी तेज्या हातीनसून सगळे कामाची इनॉग्रेशनां जाता तुमचो सगळ्यांचो साथ आमच्या बाईकडे आसो आमी सगळीं जाण एकवट आमच्या बाईक दाखोवया आनी जी आमची कामां उरलेली आसा ती आमची कामां आमच्या बाईच्या हातीनसून करून घेवया हे इतके सांगून हांव म्हजी दोन देव महारुद्र अमरेकरनाथ देवस्थाना कडेन आयज आमी हांगा जमला कारण आमचे जे MLA आसा केदारनाथ बाई ते आमच्या ह्या देवळाचे ब्युटिफिकेशनाचें काम हातीन घेता खूब खोशी दिसता कारण हे एक देवूळ जें आसा ते एक असो रोडा कुशीकूच आसा जांगा ट्युरिस्ट सुद्दां खूब येता वयता सो जेन्ना ह्या देवळाची ब्युटिफिकेशन जातलें म्हाका दिसता आनीक जे ट्युरिस्ट आसा ते हांगा येतले देवळाची जी सोबीतकाय आसा ती पळयतली आनी तशेंच जी हांगातले लोक आसा ग्रामस्थळ आसा तांकां हांगा खूब येवन बसपाक मेळटले जे बरे प्रोग्राम करपाक मेळटले सो म्हाका दिसता हो एक बरो प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत जाता थळान आमच्या मदीं आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्यूशन आमदार तशेंच GTDC चेअरमॅन केदार नायक आसा जिल्हा पंचायत अध्यक्ष आसा सरपंच आसा आमचे डेप्युटी सरपंच सगळे पंच मेंबर BDC कन्व्हेनर आनी हांगासर सगळे ग्रामस्थ खरेंच बरें दिसता की केदार जो MLA आसा वो आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी ती उदरगत आसा ते करीत आसा आनी तेज्या सपोर्टान म्हाका दिसता पंचायत पिल्यान पंचायत सुद्दां भरपूर कशी कामां ह्या वाठारांत करीत आसा आयज जे एल्युमिनेशन ह्या देवळाचें जाता फाटल्या दिसान म्हाका दिसता आमी जेन्ना हांगा येयल्ले आमकां सरान सांगलेलें की हांगासर एक देवळाचें ब्युटिफिकेशन जावचें अशें MLAक सांगलेलें आनी MLAन तें उतर दिल्लें आपूण करतलो म्हणून तें पाळून आयज तेजे हांगासर शुभारंभ जाता अशी कितलीशीच कामां ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेच्या हातीन जायत आसा डेव्हलपमेंट जायत आसा मोठे जे प्रोजेक्ट आसा तेच्या हातीन आयज आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायत आसा खूब जाणांक दिसता की कितें केलां अशें खूब जाण म्हणटा पूण आमी जाणा आमचो MLA कितें करता पळय तें ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं ती आमची पिरेन पंचायत जावं आमचे पंचायत हॉल जावं सांगोळडा जे पंचायत घर सालिगांव म्हाका दिसता पंचायत घर घेतलेलें आसा गिरी ट्राय करता रेज मागूच जाल्लें आसा नेरूल सगळ्याक जी कामां तेणें करपाक जाय पळय तेजें स्वप्न आसा पळय तें स्वप्न तें पुराय करीत आसा आनी तें पुराय करतलो अशें आशा बाळगता जिल्हा पंचायतीन सुद्दां आमकां गेल्या 2.5 वर्सां खुबशीं कामां करपाची संदी मेळ्ळी तेन्ना सुद्दां आमकां जेन्ना आमकां प्रपोजल येयलो ह्या देवळाचो तेन्ना आमी प्रपोजल मान्य करून जे कितें लागता तें आमी हांगासर सुविधा दिल्ली आसा अशीं सुद्दां फुडलीं सुद्दां कामां जी कितें करपाक जायी ती पंचायत जावं जिल्हा पंचायत जावं पंचायत ही अवश्य करतली आनी ह्या देवळ हांगासर जे आमचे डेप्युटी सांगलेलें आसा जे हांगासर कितें करता तेजी पावती अवश्य मेळटा सगळ्यांक जे हांगासर बरें कार्य करता तेजी बरी पावती हांगासर मेळटा म्हणून हांगासर उदरगत ही जायत आसता आनी लोकांचो सुद्दां सगळे जे ग्राम आसता तेंचो सुद्दां बरो सपोर्ट मेळटा आनी त्या सपोर्टान सुद्दां भरपूर अशी कामां हांगासर जायत आसा अशेंच मागता सगळ्यां कडेन असोच सपोर्ट आमच्या आमदारा बरोबर सदांच आसचो आंबेडकर देवाक उलो करता तेणेन तेका आशिर्वाद दिवचो आनी जी सगळीं फुडें कामां उरलेलीं आसा ती सगळीं कामां तेच्या हातीन करून घेवची अशें म्हणटा Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.